इजायास 14वो आवेसो. जुदेव लोक परदेसान थावन परतता. सर्वेस्पर जाकोबाची दया करतलो आनीक एक पावट तो इस्रायलाक वेंचून काडटलो आनी तांकां तांच्या खाशा देशांत ठिकाण करूंक दितलो. पोरकी मनशां येवन जाकोबाच्या घराण्यांक एकटवतलीं. भायलीं राष्ट्रां तांकां घेवन तांच्या देशांत पावयतलीं आनी इस्रायलाचें घराणें तांकां सर्वेस्पराच्या देशांत आपल्यो दास दासी करून घेतलीं. जाणी तांकां कैदी करून व्हेल्लीं तांकां तीच कैदी करतलीं आनी आपणाक पिडापीड दितल्यांक आपणाची स्वाधीन करतलीं. बाबिलोनियाच्या राजाचें मरण. तुजे कोश्ट आनी वळवळे आनी जबरदस्तेन तुवें भोगलें तें गुलामपण सोंपोवन सर्वेस्पर तुका विसव दितलो त्या दिसा बाबिलोनियाच्या राजा आड हें ओगीत तूं म्हणटलोय. खंय पावलो आतां जुल्मी राजा, खंय पावली ताची उर्मोटाय, जो राजा लोकांक धपक्यार धपको दिवन खास लायत आसलो, जो थांबून आसतना पिडापीड दिवन राष्ट्रांचेर निश्ठुरायेन जुलूम चलयतालो. तो नश्ट्यांचो दांडो, तो जुल्मी राजांचो राजधोण सर्वेस्परान मोडून उडयलो. आख्खी प्रितूम सोस्त जाल्या आतां शांत आसा, संतोषान उलासता. सरुरूक आनी लेबोनाचे देवदार तुजें नशीब पळोवन मुरगोडटात. तुका आतां आपटून सोकला उडयलो म्हणटोच आनीक कोण आमकां कातरूंक कापूंक फुडें सरोना. तुका लागून आमचे काळ आसा तो नरक तुका घेवंक सगळोच चळबळ्ळा. पृथ्वीच्या सगळ्या मेल्ल्या अधिकाऱ्यांक तुका नमान करूंक तो जागोयता. राष्ट्रांच्या समेस्त राजांक आपल्या सिंहासना वेले तो उठयता. एक एकलो उठून ते सगळे तुका म्हणटले म्हणटोच तुवें आमचे भाशेन इतलो सक्त जालोय मू. तुवें आमचे सारकोच जालोय. तुज्या किन्नोऱ्यांच्या संगीता सयत तुजो धोबाचो नरकांत शेवटोन पडलो. तुजे पोंदा किड्यांची खाट आनी तुजी वयर रोंट्यांची पांगरूण. ए दिसाच्या नोकेत्रा, ए फांत्याच्या पुता, कसो म्हूण मळबावेलो शेवटोन पडलोय तूं. तूं राष्ट्रांक तुजे खाल चेपून दवरतालोय तर कसो म्हूण तुका धोरणीर शेवटून उडयलो. तुज्याच मनांत तूं अशें म्हणटालोय, हांव मळबा पुरयान चडटलो, देवाच्या नोकेत्रां परस अदीक उंच म्हजें शासण उबारतलो. उत्तरे पेल्यान सोबेच्या पर्वतार हांव बसतलों, कुपां वयर हांव चडून वेतलों, भोव वर्त्या देवा सारको जातलो. पूण हो पळय नरकांत शेवटून पडलोय आनी पाताळाचे खरीक पावलोय मरे तूं. जीं कोण तुका पळयतात तीं तुका बारीक तपासतलीं आनी तुजी आतांची गोत पळोवन म्हणटलीं, जाणें एकदां प्रितूम हालयली आनी राजां कोसळावन उडयली, तो होच काय. जाणें प्रितुमेचें केलें होरोणें आनी शारां नगरांचो केलो विनाश आनी आपल्या कैद्यांक कदींच सुटका दिली ना, तो होच काय. राष्ट्रांचे सगळे राजा आपापल्या फोंडांत मानान न्हिदलोले आसात, पूण तुका फोंड पुरयान फावना जालो. हळशीक जाल्ले परी तुका भायर उडयलो. झुजांत मारलोलीं
वो तोरवारीन विळ्ळोली मनशां पाताळांत मुदोळाच्या फातरांचेर उडयल्लीं आसात, पूण तुजो जागो वीट हाडटल्या सांगड्या उरी तांची राशी पोंदाक. आनी केन्ना तूं तांच्या सांगाता फोंडान पुल्लोलो आसचो नाय, कित्याक तुज्या देसाचें तुवें निसंटण केली आनी तुजे पोरजेचो नाश केलो. नश्ट्याचे पिणकेचें नांव केन्नाच तिचे फाटल्यान उरचें ना. पुर्वजांच्या गुन्यांवा पासत तांचे संस्थेची मारामारी करूंक लागात अशें प्रितूम जिखून घेवंक आनी ती उठची ना आनी आपल्या नोगरांनी ती आनीक संवसार भरूंक पावची ना. तांचे आड हांव उठ्ठलों, उलयता तो सरसक्तिवंत सर्वेस्पूर. आनी बाबलोनियेचें नांवूच आनी तिचें कितें उरलां तें नाटक करतलो. तांकां भुरगीं बाळां आसची नात, तांची सोंसत उरची ना, उलयता तो सर्वेस्पूर. तिचें हांव करतलों एक शाळांचें शेत, वो एक चोवण विधवा वाटाचो झाडू घेवन हांव ताका झाडून उडयतलों, उलयता तो सरसक्तिवंत सर्वेस्पूर. आसिरिये आड सरसक्तिवंत सर्वेस्पुरान असो सोपूत घेतला, जें हांवें येवजिलां तें दुबावीण जातलेंच, जें हांवें थारायलां तें शाडती पावतलेंच. आसिरियेची पदवी हांव म्हज्या देसांत मांडटलों, म्हज्या दोंगराचेर तिका हांव पांयां तोडा मस्तितलों. तेन्ना तिचें जूं तांचे वयलें निसरून वेतोलें, तिचें वजें तांच्या खांदा वयलें पडटलें. सगळ्या संवसारा हो निर्णय घेतलेलो आसा. वस्तो सर्व राष्ट्रां आड विस्तारलेलो हात. सरशक्तिवंत सर्वेस्पुरान जर निर्णय घेतलो, कोणाच्यान तो रद्द करूंक जायत. ताणें जर आपलो हात विस्तारलो, कोणाच्यान तो आडावंक जायत. फिलिस्तेवकारां आड. आहाज मेलो त्या वर्सा उचाल्लोलें बाकीत. फिलिस्तेवकारांचे आख्या देसा तुका मार घालतलो. तो दांडो मोडलो म्हूण खुशाली करूं नाका, कारण सर्पाच्या पिल्यांतलें फुरशें उत्पन्न जावंक शकता आनी हाचो पिलो एक उट्टो आर जातलो. पूण एकदम गरीब आसलोल्यांक म्हज्या चोरवांतलें खावंक मेळटलें आनी धोळदिऱ्यांक सुस्त आड पडूंक गावतलें. पूण तुजी सोंसत जाल्यार बुकेन मोरोशी हांव करतलों, आनी कोणूय उरलीं जाल्यार तांकां हांव मारून उडयतलों. धारवंट्या रुदन कोर, शारा आड्डून बोब मार. फिलिस्तेवकारांच्या आख्या देसा कडकडून राव, कारण उत्तरेंतावन धुंवर भायर सरून येता. तांचे फौजेंतलो कोणूच सोडून फाटीं वचपाचो ना. त्या राष्ट्रांच्या निरोप्यांक कसलो म्हूण जबाब दिवचो. सर्वेस्पुरान शिवन इश्टापून दवरला आनी जुलूम भोगलोले ताचे पोरजेक थंय शेरोण मेळटली. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.